इंडियन आर्ट फेस्टिवलाचे एक्झिबिशनचे ओपनिंग जाला। खूप बरें एक्झिबिशन कित्याक हांव स्वता लास्ट टायम केन्ना आयिल्लो पळय तेन्नाय खुबशे पर्चेस केले। बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी आसा, गोंयकारां आवडपी सारक्यो आसात आनी इंडियेच्यो सगळे तरेच्यो गोश्टी हांगा येता। ओरिसा आसा, मागीर तुका बायलां आवडपी चंदेरी मटेरियल आसा, खुबश्यो बऱ्यो बऱ्यो गोश्टी हांगा आसात। वेगवेगळे व्हेरायटी आसात आनी गूड मटेरियल जे हांवें घेतलां। हांवें फाटले खूब घेतिल्ले हांगा येता। ही अशी एक्झिबिशन जावची हांगा, कळ्ळें? प्रायम मिनिस्टर्स मॅसेज सबका साथ सबका विकास, कळ्ळें तुका? इट्स अ मॅसेज फॉर द एंटायर कंट्री। आनी ह्या गोंयान रवींद्र भवन सारक्या जाग्यार जाता ही खूब बरी गजाल आसा। कित्याक हांगा तुमी जर प्रत्येक जाण वचून पळयत ते बारीक बारीक वस्तू खऱ्योच पळोवपा सारक्यो आसा। घेनाकात पूण पळयात तरी, म्हणजे आमची इंडिया कितले मुखार आसा। वेगवेगळे आमच्या स्टेटींनी कितें कितें काम जाता तें पसून पळोवपाक मेळटा। तुमी केन्ना एक्झिबिशन म्हणून पळोवपा येयात तरी, पूण एक अंदाज येता की आमचो भारत देश कितलो मुखार आसा ह्या सगळ्या फिल्डांत। सो सगळ्यांक म्हजी विनंती आसा, मुद्दम भेट दियात, मनात प्रसन्न पडले तुमकां जर जाल्यार जरूर घेयात, कळ्ळें? आनी अशी एक्झिबिशन तांणी प्रत्येक वर्सा हाडची अशी म्हजी तांचे कडेन विनंती आसा। इट्स व्हेरी गूड एक्झिबिशन, सेटअपूय बरो केल्लो आसा, पॅसेज बरी सोडिल्ली आसा वाट येवपा वचपाक, कळ्ळें? मागीर खंयच बाबतींत खचखच ना, सुशेगाद रावात, पळयात आनी आवडली ती वस्तू घेयात। नमस्कार। दर वर्साप्रमाणे एक्वा गोवा मेगा फिश फेस्टिवल येता ते फेब्रुवारीचे 2, 3, 4 तारखेक SAG ग्राउंडार जातले। आनी ह्या फेस्टिवलाक फिश एक्वेरियम, वर्कशॉप, सेमिनार्स, कॉम्पिटिशन, फिश स्टॉल्स, तेज्या बरोबरूच भुरग्यां खातीर डॉक्युमेंटरी दाखयतले। आनी हें करता आसतना हेजो गेल्या वर्सा प्रमाणे लोकांनी जास्तीत जास्त हेजो लाभ घेवचो आनी आपल्या भुरग्यांक हे नुस्त्याचे जे एक्वेरियम बीन आहा ह्या खातीर हांव तुमचे कडेन रिक्वेस्ट करता सगळ्या गोंयच्या लोकांक की हे फिश फेस्टिवलाचो आनंद आपल्या भुरग्यांकूय दिवचो आनी पार्टिसिपेट जावचो। नमस्कार। एक्वा फिश फेस्टिवल, मेगा फिश फेस्टिवल।